कर्मेल किरण वीक्षकनों तुमको सुमेस्तांग बोरो दीस आशेदा। फाल्यांच्या दिसा दैवीक काकुळटीचें फेस्त आमी संभ्रमतां आनी ह्या वर्साचें हें फेस्त एक चारित्रीक घडीत जावंक पावता। कित्याक म्हळ्यार इगर्जमतेच्या दोगां नांवडदीक पापा साहेबांक आमचो आतांचो पाप साहेब पापा फ्रांसीस रोमांत सांत म्हणून परगडटा आनी ते जावन आसात पापा जुवांव 23वो आनी जुवांव पॉल दुसरो। हांचे विशयंत सविस्तार विवर ह्या म्हयनेच्या नामान बळोक जेजो अंक्यार आमी परगटला। आनी हो विशेष अंको तयार करता आसतना जायते अध्ययन हांवें चलयलें आनी त्या संता विशयंत आमकां सदांच्या जाग्यार मेळनातल्यो संगती थंयसर एकठांय करचें प्रामाणीक प्रयत्न आमी केलें। थंय आसल्यो संगती पोरत्यान हांवें सांगलें तर तुमकां जायते जाणां आमचे वाचपी आसात वाचल्ल्यांक तें कांय फायद्याचें पडचें ना। त्या देखून सांतीपणाक पुरक जाल्ल्यो हेर संगती आयचे दिसा तशेंच फाल्यांचे दिसा आमी समजून घेवंक प्रयत्न करतले। भावनो आनी भयणीनो, आमच्या घराक जनेलां आसात तशेंच बागलां आसात। जनेलां तावन वारें भितर वाळटा उजवाड भितर येता तशेंच भितर तावन भायर पळोवंकी जाता। बागलांय आसात, बागलां तावनय उजवाड भितर येता वारें भितर येता मनशां भायर भितर वचूंक शकतात। पूण ह्यो दोनूय संगती सांगाता घेतल्यो जाल्यार जनेल आनी बागेल, जनेला तावन येवचो उजवाड, जनेला तावन येवचें वारें, जनेला तावन आमकां दिसचो संवसार भायलो, दाराक आमी कंपेर केलें जाल्यार दाराच्यावन मेळच्या उजवाडा जागी दारा तावन वळच्या वाऱ्या जागी दारा तावन पळोवंक दिसच्या संवसारा जागी उण्या मापाचो। हे आमचो अनुभव तुमी हांवें सांगच्या सांगणेक ओपतात म्हूण हांव चिंतां। तशेंच इगर्ज मतेंत नवेसांवाचें वारें गरज आसलें। इगर्ज मतेंत भायलो उजवाड भायलें प्रशांत वारें हाची गरज आसली आनी ही आशा मानून घेतिल्लो पापा जुवांव 23वो 1950 आनी 8 इश्वेंत पापा जावन चुनायत जालो आनी त्या संदर्भार ताणें दुसरी वातिकान महासभा आपयली आनी दुसऱ्या वातिकान महासभे उपरांत घडलेली 9वीं सवां वा 9वें सांव निजाकी भोव वर्तें आनी हुगळीकेक फावो जाल्लें। इगर्ज मते थंय 9वें वारें 9वें सांव 9वीं तत्वां वाळचे खातीर ताणें इगर्ज मतेची जनेलां उक्तें केलीं। आनी भावनो आनी भयणीनो, आमचे मदें आसची मालगडी खंडीत जावन ह्या दुसऱ्या वातिकान महासभेत जावन कसलें सक्कड 9वें सांव उदेलें हाका साक्ष जावन आसा। एक प्रमुख आनी निर्दिश्ट दाखलो तुमकां दिवचो तर दुसऱ्या वातिकान महासभे उपरांत आमकां मिसाचें बलिदान आमच्या भाशेंत भेटोवंक साध्य जालें। पयलें आसली एकच भास लातीन आनी तें कोणाकय समजनातलें। लातिनांत याजक मीस भेटयत आसतना लोक तांचे इतल्याक तेर्स म्हणटालो। आमची मालगडी आतांय तेंच करतात अभ्यास बाला म्हणले बरी। याजक त्या दळा आल्तारेक
पाठ करने लोकाक पाठ करने अल तारीख तोन करने मीस बटयतलो लोकाक ह्या जगाचे पाठ मात्र दिसताले तो कितें म्हणटा कितें करता कांयच कळनातले मात्र नैत्य दळ म्हणसर लातीन भास देवस्तुतेची अधिकृत भास आसली दुसऱ्या वातिकन महासभे उपरांत प्रादेशीक भासांक प्रामुख्यता मेळ्ळे आनी देवस्तुती त्या भासांनी संभ्रमोक सुरू जालो बायबल लातीन भाषेन मात्र आसलो दुसऱ्या वातिकन महासभे उपरांत आमच्या भासांनी तो वाचूंक आमकां मेळ्ळो पळया ही थोडी निदर्शनां हांवें तुमकां दिली पापा जुवांव 23 आपयल्ल्या दुसऱ्या वातिकन महासभे तावन जाल्लें एक फळ वा त्या मुखांतर आयिल्लें नवें सांव आनी हाका कारण पाल्याच्या दिसा सांत म्हणून पासारूंक आसचो पापा जुवांव 23 ताणें जनेलां उक्तें केलें इगर्ज मातेचें हांवें म्हळें जनेलांत येवचो उजवाड उणो वारें उणें भितर तावन आमकां पळोवंक दिसचो संवसारे ल्हानसो आनी त्या देखून आनीकय नवें सांव इगर्ज मातेन हाडूंक जाय आनीकय बरें वारें इगर्ज माते भितर वाळोवंक जाय म्हूण जाणा जाल्लो पापा जुवांव पौल दुसरो इगर्ज मातेचीं बागलां आतां उगडटा 2000 इश्वेंत जुबिली वर्स म्हणून आमी हरियेकल्यांनी संभ्रमले आनी त्या वर्सा ताणें सांकेतीक रितीन इगर्जेचीं बागलां उक्तीं करन इगर्ज माते भितर आनीकय नवें सांव वाळूंक जाय म्हणून तो आशिल्लो ताच्या लांब पाप साहेबाच्या अधिकाराच्या औदेंत निजाकी जायतें बरें घडलें नवें सांव वाडलें मात्र न्हय हो पाप साहेब आमच्या भारत देशाक सयती दोन पावटी आयलो एक पावटी आमच्याच बुजपेक आयिल्लो कंडी जावन आमच्या कुटुंबांत आसची मलगडी हो उडास परत्यान जिवो करूंक सकतली अशें ह्या दोगांय सांतांतय वा पापसायबातय आमकां पळोवंक मेळचो एक प्रमुख लक्षण गूण म्हळ्यार इगर्ज मातेचीं बागलां नव्या चिंतपा खातीर नव्या शिकोवणे खातीर नव्या संवा खातीर उगडलेलीं आनी हांणी कितें केलें तें आमचे आतांचे पापसायबो मुखारसून वर्ण आसात आमचो आदलो पापसायबो बेनेडिक्त 16 भावार्थाचो दारवटो म्हणजे एक पत्र पाठोवन भावार्थाचें वरस परगटलें मात्र न्हय आमची काळजां आमची मनां सदांच उक्तीं दवरून भावार्थान जेजूक स्विकार करूंक ताणें आपोवणें दिल्लें आसा आनी त्याच संदर्भार पापा फ्रांसीस तो त्या वेळार कार्दिनल जावन आसलो ताणें आर्जेंटिनाच्या इगर्ज मातेक एक परिपत्र पठोवन ताणें सांगलेलें आमी सदांच उक्त्या दाराचे व्यक्ती जावंक जाय उक्त्या दाराचे म्हळ्यार उक्तें दार इश्टगतेचो स्वागताचो बरवशाचो पातयेणेचो संकेत जावन आसा त्या देखून आमचीं घरां आमचीं काळजां आमची इगर्ज मातो उक्तें आसूंक जाय दामपलेलें आसूंक नजो आनी आतांचो पाप साहेब आपणाच्या उतरांनी आनी करण्यांनी तें कर्ण दाखोवन आसा सदांच सकळांक आपणाच्या वेंगेन घेवन इगर्ज मात तें स्वागत करून तो आसा तर मुगळ भावन आनी भयणीनो इतलीं आमी प्रस्तावीक चिंतना आमच्या मोतींत जागी दवरून सांतीपणा विशयंत थोड्यो संगती आनी आमकां आसची थोडीं सावलां तीं ताका जापी सोदून काडूंक प्रयत्न करया पाल्याचो दीस दोगां जाणां दोगां नवे सांत आमकां प्राप्त जावचे आसात आनी अशें म्हणटा आसतना कंडी जावन आमच्या मोतयेंत उदेवचें एक मुळावें सवाल कितें म्हळ्यार कोणें सांत जावूं येता एका क्रिस्तवान सांत जायचें जाल्यार ताचे लागीं कितें गरज आसा चिंत्या एकलो पोलीस ऑफिसर जायचे जाल्यार वो मिलिटरी कमांडर जायचे जाल्यार ताका थोडी अर्हता आसा ते अर्हता आसच्या व्यक्तीन मात्र तसलो हुद्दो स्विकार करूंक साध्य आसा तशेंच आमी सांत म्हणटा आसतना आमचे थंय कसलीं लक्षणां आसूंक जाय पयल्यान पयलें आमी उगडास दवरूंक जाय आमी कोणेंय सांत जावं येता जायते पोटी आमचे थंय असलें सूख चिंताप आसा की तें लोप गल्ल्यांक मात्र जावचें एक काम वा तांकां मात्र दिल्लें आपोवणें भोंवन भयणीनो हें एक सूख चिंताप
सुख चिंता कित्याक म्हळ्यार पवित्र स्नान घेतलेल्या हर एकल्याक शांत जावंक आपयला. आनी शांत म्हळ्यार कोण? शांत म्हळ्यार क्रिस्तसो उजवाड आपणा तावन पाशार जावंक सोडचो. आमी इगर्जेंक भेट दिल्ले जाल्यार थंयसर आमी स्टेन्ड ग्लास पळयला जावंक पुरो. स्टेन्ड ग्लास म्हळ्यार ह्या ग्लासांतच जेजूचें वा सांताचें वा जेजूच्या जिणयेंतलीं थोडीं पिंतुरां थंयसर पिंतरायलेलीं आसात. भायर तावन सुर्याचो उजवाड त्या स्टेन्ड ग्लासाक पडटा आसतना कितें जाता? त्या स्टेन्ड ग्लासांत आसलें तें पिंतूर धरनीर पडटा आनी धरनीर पिंत लायलेलें बरी दिसता. तशेंच मुखार भावन भिणो एक शांत जावन आसा एक स्टेन्ड ग्लास. तो कितें करता की म्हळ्यार जेजूचो उजवाड आपणा मुखांत पाशार जावंक सोडटा आनी ताचें चित्रण आमकां संवसारांत आसलेल्या लोकांक दिता. केदळा आमी एका सांताक पळयता तेदळा जेजूचें जिवीत जेजूचीं मौल्यां आमी पळोवंक शकता. हो जावन आसा एक सांत आपणा मुखांत जेजूचो उजवाड जेजूचें जिवीत पाशार जावंक सोडचो. आनी असलें जिवीत जिवंक हर एकल्याक आपोवणें दिलां. इगर्ज मातेचे दोतोर म्हणटा दोंगरा वयलो प्रसंग जावन आसा क्रिस्ती जिवीताचो एक नमुनो वा ब्लू प्रिंट. आमी गर्भांच्या पयलें कितें करता? एक ब्लू प्रिंट तयार करता. खंयचें कूड खंय आसूंक जाय, खंयची वस्तू खंय दवरूंक जाय, खंयचो बल्ब खंयच्या जाग्यार पडूंक जाय, हें सकड आमी गर्भांच्या पयलेंच पेपरान घालता, ताका ब्लू प्रिंट म्हणटा. तशेंच इगर्ज माता आमकां शिकयता मातेवाच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळचो तो दोंगरा वयलो प्रसंग क्रिस्ती पवित्रपणाचो एक ब्लू प्रिंट. आनी येदोळ म्हणसर इगर्ज मातेन कोणाक सांत म्हूण पासारला आमची भागिवंत मोरी माय आसा हें सकडांनी तांच्या जिवितांत जिवन दाखयलां संपूर्ण मापान. त्या देखून तांकां सांत म्हणून पासारलेलें आसा. त्या देखून आमकां हर एकल्याक इगर्ज मातेंत पवित्र स्नान घेतलेल्या हर एका भावार्थ्याक असलें क्रिस्ती जिवीत शांतीपणाचें जिवीत जिवंक आपयलां. जेजून म्हणलें आसा कसो सर्गींचो बाप पवित्र गी तशें तुमी पवित्र जाया. एकल्या दोगांक दिल्लें आपोवणें न्ही, हर एकल्याक दिल्लें आपोवणें तें जावन आसा. आतां शांत जावंक सकडांक आपयलां जाल्यार थोड्यांक मात्र कित्याक शांत म्हणलें एक बिरुद दिल्लें आसा. सकडांचें नांव कित्याक सांताच्या पट्टेंत कुडसूंक ना हें सवाली बो वाजबी मोगाळ भावनो न्ही भयणीनो. पवित्र पुस्तकाच्या समजणे प्रमाणे हर एक भावार्थी शांत जावन आसा. शांत म्हळ्यार कितें? शांत म्हळ्यार पवित्र. शांतीपण म्हळ्यार पवित्र. हर एक दादलो हर एक स्त्री पवित्र वा शांत कित्याक? तांकां हर एकल्याक देवाच्या सारक्यान रचलां. तो दादलो जावं तो स्त्री जावं, तो सोबीत आसूं तो सोबीत ना आसूं, ताचें तें ग्रेस्तकाय आसूं ग्रेस्तकाय नासतना दुबळो आसूं, कोणीय आसूं, हर एकले देवाच्या सारक्यान आनी सुरुपायेन रचलेले जाल्ल्यान ते पवित्र. आनी त्याच देखून सुरविल्ले पवित्र सभेंत हर एका भावार्थ्यांक शांत म्हणून आपयताले. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार पेद्रू जावं सांव पावलो जावं तांकां शांत म्हणून आपयता. पूण भावनो नभिण्णो थोड्या व्यक्तींक अधिकृत रितीन शांत म्हणून पासारची एक दस्तूर इगर्ज मातेंत आसा. हाका आमी इंग्लिशांत कॅननायजेशन म्हणटा. कॅननायजेशन म्हळ्यार कितें? देवान त्या व्यक्तीते केल्लीं कामां इगर्ज मातां मानून घेता आनी ताका शांत म्हणून परगडटा. आनी अशें शांत म्हणून परगटच्याक जायतो काळ लागता आनी व्हड एक प्रक्रिया आसा. ती कितें म्हणून आमी मुखार समजून घेवया. शांत म्हणून पासारलो हर एकलो व्यक्ती शांत हें सत मोगाळ भावन आनी भयणीनो. शांत म्हणून पासारलो व्यक्ती शांत हातूंत दुबाव ना. पूण आमी उठ आसान दवरूंक जाय हर एक पवित्र व्यक्तीक शांत म्हणून पासारूंक ना.
आमकां कळीत आसूंक पुरो जायते व्यक्ती पवित्रपणाचे जिणी जियेल्ले आनी तांकां सांताच्या पोटेन हे दोंगळो सरसूंक ना. तितले म्हणटच ते पवित्र ते सांतीपणाचे जिवीत जिवंक नात म्हूण आमी सांगूंक जायना. थोड्या व्यक्तींक मात्र सांतीपणाचे पट्टेर कुडशिल्ले आसा. पूण तसल्या व्यक्तीचे मेलफंक्त घेवन तो सांताच्या पट्टेंत आसो ना आसो असल्या व्यक्तीचे मेलफंक्त आदर्श आमी घेवन सरल्यांव जाल्यार खंडीत जावन आमी पवित्र जातल्यांव जेसून दिल्ले आपोवणें आमचे ते संपूर्ण एक आमी हाडतल्यांव. आनी एक सवाल आमचे मतींत उदेंक पुरो अशें क्रिस्ताची मौल्यां संपूर्ण रितीन असाधारण रितीन आपणाच्या जिवितांत जियोवन भगवंत जाल्ल्या व्यक्तींक सांत म्हूण पासाची प्रक्रिया केदळा सुरू जाली. इगर्ज मातेची चरित्र्या आमी पळयली तर असली एक दस्तूर 10व्या शतमानांत जल्माक आयिल्ली. सुरविल्ल्या इगर्ज मातेंत आमी पळयल्यांव तर जायती दोगदोणी आसली. जायत्या जाणांनी भावार्था खातीर आपणसो जीव दिवचे पडलो आनी अशें जीव सयत दिवन भावार्थ उक्त्यान प्रगट केल्ल्या व्यक्तींक लोकोत्सव सांत म्हणून मानतालो, सांत म्हणून प्रगट तांकां मान दितालो. पूण कितें जालें, जायते पोटी असल्या व्यक्तींच्या विवरांतय दस्तावेजांतय जिणी एकतातय आराजावेक संगती आसल्यो. खंडी जावन आपणाच्या गांवांत भावार्था खातीर मेल्ल्या एका व्यक्तीक सांत म्हूण प्रगट करीजय, ताका लोकां मुगाळ करीजे म्हणून त्या गांवच्या लोकांची आशा आसता. हें स्वभावीक आमच्या गांवांत जाल्यारय तशेंच घडता. पूण इगर्ज माता कितें करता, त्या व्यक्तीचें जीवन परिशीलन करता, ताची शिकवण ताणें जियेल्ली रीत सगळें परिशीलन केल्ले उपरांत मात्र ताका एक सांत म्हणून परगडता. त्या देखून असलें सकड विवर तरचुमो करचे खातीर एक अधिकृत रितीन इगर्ज मातेन सांत म्हणून परगटची क्रिया सुरू जाली. सुमार क्रिस्त सका 100व्या वर्सांत क्रिस्तांव भावडां अंतरलेल्या आपणाच्या भावंडांक मान करतले, तांची विनोवणी आशेताले. आनी अशें हरियेकलो अंतरलेलो भाऊ वा भयण सांत जायचे म्हणून ते आशेताले जाल्ल्यान जायत्या रितीचें कमोर्शन वा सुखचिंताप वा कन्फ्युजन इगर्ज मातेंत उपजलें. त्या देखून इगर्ज मातेन कितें केलें, एक रीत एक प्रक्रिया अधिकृत रितीन मानून घेवन त्या मुखांत व्यक्तीचें बरेंपण सांतीपूण वळखून घेवन भागेवंत म्हूण पासाची प्रक्रिया सुरू जाली. अशें एका व्यक्तीक भागेवंत आनी सांत म्हूण पासाच्या प्रक्रियेंत ते एकलो व्यक्ती आसा वा एक काम आसा आनी ताका आमी म्हणटा डेविल्स एडवोकेट म्हणून. CNN, IBN न्यूज चॅनल तुम्ही पळयल्या तर थंय कारण तापारचें एक कार्यक्रम आसा, संभाशण चलोवचें, इंटरव्यू घेवचें, आनी ताका डेविल्स एडवोकेटच म्हणून नांव आसा. तशेंच एक काम सांत म्हणून पासाच्या प्रक्रियेंत आसा. हाचें काम कितें, एका व्यक्तीक भोवनोनी भयणीनो सांत म्हणून पासारी जे जाल्यार ती एक व्हड प्रक्रिया म्हूण हांवें सांगलें. जायतो काळ ताका लागता आनी ह्या प्रक्रियेंत डेविल्स एडवोकेट म्हणचो एक हुद्दो आसा आनी ताचें काम कितें म्हळ्यार ह्या प्रक्रियेंत कसलें सकड उणेंपण आसा तें ताणें सोदून काडूंक जाय. चिंत्या एका व्यक्तीक सांत म्हणून पासार जे जाल्यार ताचे तावन दोन आजापां घडोवंक आसात, एक भाग्यवंत म्हूण पासारच्या पयलें आनी एक ताका भाग्यवंत म्हूण पासारलेल्या उपरांत. आतां हीं आजापां घडटा आसतना हें आजाप न्हीज जावन त्या व्यक्तीच्या विनोवणेन घडलां गे म्हणून परिक्षा करूंक जाय.
आनी मात्र न्ही जायती दस्तावेजां तयार करूंक जाय, जायते विवर्स जाय, जायते डॉक्युमेंट्स जाय, हें सक्कड सारकें आसा गे आनी उणेंपण कितें आसा हें सक्कड सोदून काडून साध्य तर हें सारकें न्ही म्हणून कळीत करचेंच ह्या एका व्यक्तीचें वा ह्या एका हुद्द्याचें काम. आनी अशें हो उद्दो ह्या प्रक्रियेंत स्थापन करचे मुखांत्र मुखार भोवन निबणिल्लो एका व्यक्तीचें नीज सांतीपणो भगवंतपणो इगर्ज मातेक मानून घेवंक साध्य जाता, साध्य जाता. आतां हांवें म्हळें सांत आसात इगर्ज मातेंत थोडे भाग्यवंत आसात. दाखल्याक तुमकां सांगचें तर कलकत्ताची मदर तेरेजा तिका भाग्यवंत म्हूण पसारलो. आतां फाल्यांच्या दिसा आमी सांत म्हुणू परगटच्या ह्या दोगां पापसाहेबांक येदोळ म्हुणू भाग्यवंत म्हूण पसारलेले आनी फाल्यांच्या दिसा तांकां सांत म्हुणू परगटतात. तर ह्या भाग्यवंत आनी सांता मदलो असो फरक कितें? दोगांयकी एकत्रितीचो मान फावो घे. भाग्यवंत मुगाळ भावन निबडिनो एका प्रदेशाक सिमीत जाल्ले, एका प्रदेशाक कलकत्ताच्या मदर तेरेजा आमकां भारत देशाच्यांक भोवमोगाची आनी वळखीची एका सिमीत जाग्याक ती आसा. पूण सांत म्हणटना सगळ्या इगर्ज मतेक तांचें पवित्रपण विस्तारता. आनी एका व्यक्तीक सांत म्हणून पासारचे मुखांत्र पापा साहेब त्या व्यक्तीक आख्या इगर्ज मतेच्या लोकांनी मानून घेवंक ताचें जिवीत आपणाचें कर्ण घेवंक तो उलो दिता. हे दोन तफावत आसात मुखार भोवन निबडिनो एका भाग्यवंतातय तशेंच एका सांतातय. दुसऱ्यान भाग्यवंत जायचे जाल्यार एका व्यक्तीच्या विनोवणेन एक आजाप घडोवंक जाय आनी ताचो सगळो तर्जुमो तपशील विवर पळयलेल्या उपरांत मात्र इगर्ज माता ताका भाग्यवंत म्हूण पासारता वा ब्लेसड म्हणून मानता. आनी अशें पासारलेले उपरांत त्या व्यक्तीच्या विनोवणेन आनी एक आजाप घडोवंक जाय आनी तेंय खरें म्हूण मानून घेतलेले उपरांत मात्र ताका इगर्ज माता सांत म्हणून पासारता. अशें इगर्ज मतेंत भाग्यवंती आसात, सांती आसात, ताचे पयलें गौरवार्थ वा देवाच्या देवाचे सेवक आसात, सर्वंट ऑफ गॉड, वेनरेबल, ब्लेसड आनी सेंट्स. भाग्यवंत म्हूण पासारच्या प्रक्रियेक इंग्लिशांत बियटिफिकेशन म्हणटात आनी सांत म्हूण पासारच्या प्रक्रियेक कॅननायजेशन म्हणटात. ह्यो थोड्यो संगती आज आमी जाणा जाल्यात. फाल्यांच्या दिसा सांतीपणा विशयंत आनी तशें पासारच्या प्रक्रियेंत मिसलो नासच्यो आनी थोड्यो संगती समजून घेवंक प्रयत्न करया आनी अशें खंडीत जावन फाल्यां घडची ती प्रक्रिया आमकां पळोवंक आनी त्या विशीं समजून घेवंक साध्य जातलें. EWTN चॅनल आमकां मेळटा खंडीत जावन तें आमकां पळयतना आमी कितें समजून घेतल्यो संगती त्यो आमकां परतून जिवे करूंक आनी त्यो खऱ्यान अर्थ करून घेवंक आमकां सुलभ जातलें. तर भावनो आनी भयणीनो आनी थोड्या विवरसंगे फाल्यां आमी मेळया. देव बरें. सोडून शिकयता एका दिसा देवा काळजांत भेटू.
शेकी जीनी।